फुडारी स्वता पुरतो नसता, लोकांनी फुडारी म्हणपाक जाय. लोक कांय दीस उलयतले, मात 10 मार्चाक कोण खंय कितलो आसा हें चित्र स्पश्ट जातलें म्हण दयानंद सोपटे उलयला. RDX स्कॉ ब्युरो रिपोर्ट. तेका इतल्याकच सांगता, दयानंद सोपटेची कापासता तुका कळोना, कळयली आहा. 2017च्या निवडणुकोय कळयली आहा. कोविडाचो काळ असताना सुद्धा जो डेव्हलपमेंट तोय तू पळय, ती कापासतात आसा. कांयच टेन्शन तू घेऊ नका. प्रचार करता असताना ह्यो सुविधा असतल्यो त्यो सुविधा, अरे आरोग्य मंत्री असताना तू कितें केलें? मुख्यमंत्री असताना तू कितें केलें? तू ह्याच्या फुडें आता लोकांकडे मागता, दोळ्यांसून दुकां हाडटा, आव्हानां जावन मागता. लोकांनी तुजी उतरां अजूनय विसरूंक ना आणि कार्य ज्या पद्धतीने तू केला ते लोकांक खबर आहा. त्यांनी आराम आणि व्यायाम केलो. दयानंद सोपटेन कोविडच्या टायमार सुद्धा लोकांबरोबर काम केले. स्वतः आपणच उलयलो की गेली 4.5 वर्सां फक्त हांवें आराम केलो आणि व्यायाम केलो. दयानंद सोपटेन ते करूं ना. दयानंद सोपटेचे कार्यकर्ते तेंच्यांनी करूं ना. जीव धोक्यान घालून काम केलं. हे दाखयतला, हे लोकांनी पळयलां. त्यांना खंत करचे न्हू. ह्या लक्ष्मण पार्सेकरान की हॉस्पिटल ऑलरेडी जाल्लें आहा, तुजे पेक्षा देवान अक्कल म्हाका चड दिल्ली आहा, जेणे करून ज्या ह्या माझ्या पेडणेच्या जनतेक आरोग्याच्या दृष्टिकोनात ज्यो सोयी जाय सगळ्यो करतलो. एका वर्सा भितर करतलो आणि ती गॅरंटी माझ्या जनतेक आसा. सायडीन दीपक आसा आणि एका सायडीन पार्सेकर आसा. दोनूय बीजेपीचे कॅन्डिडेट पयलींचे. काय डिफरन्स पडटलो? 2019 हांव तुमकां प्रश्न करता. 2019 दयानंद सोपटे भारतीय जनता पक्षाचो उमेदवार असलो. तुम्ही जसे म्हणतात तेच 2019 भारतीय जनता मोठे लीडर लक्ष्मीकांत पार्सेकर असले. ताचे फाटल्यान दीपक कवळकर असलो. फरक पडलो. तांची ताकद कितें ती वळखली नाही आणि लोकांनी दाखवूनय दिले. ते भारतीय जनता पक्षाचे सो कॉल लीडर असून सुद्धा दयानंद सोपटेन आणि दयानंद सोपटेच्या कार्यकर्त्यांनी जे कितें करता ते करू देता. म्हणून ते टेन्शन अजिबात ना. लीडर खूप असतात, पण लीडर हो स्वतः पुरतो नसता. लीडर जनतेन म्हणपाक जाय. आपणाक स्वताक लीडर म्हटलं म्हणून लीडर जायना, कारण हे राजकारण असतं. तू स्वतःच्या घरात तू म्हणू शकता आपण व्हडलो एक कोण, पण व्हडलो एक कोण म्हणच्या पेक्षा त्या जनतेन तुका व्हडलो म्हणपाक जाय. तशी कर्तृत्व तुझ्या आसपास. आयज जीत आरोलकर म्हणटा की आपणाक या फावटी आमदार आणि माजी मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर हे दोघे उतरलेले असतात इलेक्शनात. विजय हे आपलीच म्हणटा. ह्याच्यात तुमचे कितें म्हणणें? हे पळय, जो तो माणूस जो इलेक्शन लढता तोच कित्याक आमची ती आरजी ते म्हणतात. ती म्हणटा न्ही. नवीन आपय करून म्हणटा. येयला ती आपली कोणतरी हा नवीन पक्ष ती म्हणटा 100% विजय हा. शिवसेना म्हणपाक कितें आहा तर? शिवसेना म्हणटा तो आपण नंबर 1चेर आसा. आणि असं हांव खंय म्हणटा तर अशें तुम्ही माझ्या जनतेक पळयतात. जनतेन करता आसतना 2007 पेडण्याचो आमदार आमदार जेन्ना जालो जॉयन केलं तेन्नाय ठरलो. 2017 ह्या मांद्रानय लोकांनी जॉयन केलं ठरवलं, म्हणजे जनतेन ठरयलो. 2019 ठरयलो. म्हणजे जे कितें उलयतात 6 दीस उलयतले 10 मार्चा दीस कळटले की आपूण शुअर आणि 100% कोण आसा. सर लास्ट शेवटी लोकांक कितें सांगू शकता? माझ्या लोकांक इतलें सांगू शकता, दयानंद सोपटेक तुम्ही आधार दिल्यात, मत दिल्यात, आमदार केल्यात. आमदाराच्या माध्यमातून ज्यो गोष्टी जनते खातीर करपाक जाय, गांवांतली जे डेव्हलपमेंट करपाक जाय, इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट ते असो. ह्या गोंय राज्याचे आदरणीय पहिले मुख्यमंत्री डॉक्टर आमचे मनोहरभाई पर्रीकर असो, त्यांच्यानी राबवली योजना आणि त्या योजनेच्या अंतर्गत सगळ्यात हायेस्ट आमदार असून या मांद्रेच्या जनतेक त्याचो फायदो करून दिल्लो आसा. म्हणजे लोकांक म्हाका सांगपाची गरज ना, लोकांनी ठरयल्लें आहा. त्याची प्रचिती तुमकां येता. गांवांनी तुम्ही पळयतात. लोकांनी हांवें सांगतलो आनी करतले हेचेर रावना. लोकांनी ठरयलें आसा. दयानंद सोपटेच आमकां हेचे फुडें ह्या मांद्र्यान जायो आणि दयानंद सोपटे फाटल्यान आमी आसा आणि दयानंद सोपटेक भरपूर मतांनी